नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। गोंयांत सध्या काही राजकारणी जे भ्रष्टाचारांत गुंतलेले आसा पळय तांकां एक्टिविस्ट यांची मिर्ची लागलेली आसा आनी तेंच्यांनी आतां एक्टिविस्ट कोण आसा पळय तांकां एक्स्ट्रॉशनिस्ट म्हणपाक सुरू केल्ली आसा। कारणय आसा, जेन्ना चोराक चोर म्हटलो काय न्हू राग येतात न्हू। एक्टिविस्ट हो एका दिसान तयार जायना। एक्टिविस्ट आसा म्हणून काही प्रमाणात आमचे गोंय आयज उरलेलें आसा, नाल्यार तुमी तो सत्यानाश करपाचो हें त्या राजकारणान लक्षांत दवरचें। तशेंच त्या राजकारण्यांक हांव आव्हान करता, तुमी ते राजकारणांत येवन घामा कश्टान तर माया गोळा केल्ली आसा, म्हणजे पयशे जमा केल्ले आसा, अफाट संपत्ती जमा केल्ली आसा, जाल्यार तुमच्या मरे भुरग्या बाळांक घेवन बायलेक सगळ्यांक घेवन फॅमिलीक आझाद मैदानाचेर आनी प्रत्येक भुरग्याचेर आवयचेर बापायचेर बायलेचेर हात धरून सांगा, आमी हो बाबा कश्टान पयसो कमयल्लो आसा म्हणून, आनी केन्नाच खंय कोणा कडेन 1 रुपया सुद्दां आमी घेवंक ना म्हणून। देवळा बीन नाका, त्या देवाक तुमी फोटो निकून खाल्ले बाबा, तुमचेर आतां एकूच लास्ट म्हणटा, तुमची फॅमिलीचेर हात धरून सांगा तुमी, आमी जेन्ना राजकारणांत येयल्या त्याच्या नंतर आमी 1 रुपया सुद्दां कोणा कडल्यान घेवंक ना। हें जें कितें आमी कमयलां पळय न्हू आमी कश्टान आनी घामा कश्टान म्हणून, तेन्ना तुमकां वालोर। एक्टिविस्ट कोणा पळय तांकां पोटां दाखोवन तुमची पोटां भरपाची ना। एक्टिविस्ट हो आज आसा म्हणून तुमकां मरे भरपूर मिर्ची लागलेली आसा, त्यो मिर्च्यो तुमकां अश्यो झोंपपाच्यो येता त्या काळान तुमकां नाकी नव्यो येतले। हें प्रत्येक राजकारण्यान लक्षांत दवरचें। देव बरें करूं।